ज्यूस काढता ज्यूस. हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गवन फॅमिली फाइल्स. सो दनपारची कितली जाल्या 3:30 जाले 3:30 आनी आमी आयज खूब दिसांनी मामागेर वयता. आयज मामागेर निरो पिवपाक. सो हांवें मामीक सांगलेलें काल आमी येतली म्हणून निरो दवर म्हणून आमकां. अजून मुट्टे बीन माडून आसतले, आतां पुनोवपाक गेलें आसतलें ती. सो दाखयता तुमकां. जर माडयता ते बीन मेळत जाल्यार पळोवया कितल्या पावता ती. सो मामालें घर लास्ट कोणें व्लॉग बीन पळयला जाल्यार खबर आसतली मामाचें घर खंय तें. आनी कोणें पळोवना तांकां सांगता, मामाचें घर म्हाजें शिरोडा पाजेर म्हणटा थंय. सो चला तर या मामागेर आयज भोंवपाक. हो सीट बेल्ट म्हाका वाज हाडटा. सो देवलें हांव मातशें सामान घेवपाक, खावपाक घेवपाक संगम बेकरेन. आनी गरमी इतली जाता न्हू, भरपूर गरमी. आयज पावस पडपाक शक्यता आसा पावसाची. गरमी आतां भरपूर. आनी हयांच्या हांवें फाटीं उडयला हांगा. झेमतालो सामको. आज जालो तो टिटटीट जालो न्हू रे. गायज पळया पावसान काळोख केलो कसो. 4 जाली आसतली आतां. आनी आमी बेतोडच्या रोडान येयल्या अशी. आमी सगळे सायडीन घुंवता हेवटेन वलता आनी अयांच्या पळया हे सायडीन म्हणल्यार हे सायडीन सगळीं वलता न्हू रे अयें न्हू. आतां हेवटेन पावली पळया गायज. यादच रे आमी येयल्ली ती दोगांय बायक घेवन. दोगांय पावसान केन्ना तरी येयल्ली आमी एक फावट. हय हेवटेच्यान येयल्ली मरे. पावस येतालो न्हू, रेनकोट घालून गेल्ली दोगांय. आनी भंय म्हाका भंय दिसली, आमकां संवय ना न्हू ह्या रस्त्याची. सो गायज पावली आमी मामागेर. हें पळया मामालें घर. आनी आतां आमी थंय वयता. दाखयता कळोवंक दाखयता तुमकां. वाव फुलां बरी दिसता ही. पळया सगळें हांगा प्रोसिजर. हे कितें करता तूं बियो धुवन काडटा कित्याक? ती काडपाक गेला मामी. अशीच आस न्हू येतलो. आदिनाथ जाऊ नाका. सो गायज एक मामागेर च्या पिली, एक मामागेर मुट्टे माडयतले पयले. आतां आमी वयता तिसरे मामागेर. थंय बीन हांवें निरो सांगला. सो तो निरो घेवन येता आमी. येता चलता वाट पळया. हे पळया हे पळय हांगा. हांगाय बीन गोंय रेडे आसता खंय. काजूनी भोंवता गोंय रेडे. कितले दिसांनी कितले म्हयन्यांनी येयला मामागेर. हे पळया सगळ्यो काजू ह्यो दुसऱ्यांच्यो. ह्यो मामाल्यो. ह्यो कितें तें कितें गो तें. दिसता खंयच्यान बांदून काडले आतां. ज्यूस काडटा ज्यूस.
आवड येतले काढू जोडून गेलो अयश दाव नाका पिशा दाव नाका तांकां सुकूच लागना मातशें बसतले आनी निरो घेवन येतले म्हणून सो मामान झाला आपण घेवन येता म्हणून निरो अजून माडून जावना माडयता आनी पळय आतां जाली दोगांक जाली मारता सामक्यो हांगा कापूस पळय हो पळय कितलो कापूस पडतो हांगा हो पळय निरो आम गेलो कितें मामी आं आं पळयता हय सीटबेल्ट आवाज करपा लागलो रा उठ पिवपाक जाय म्हाका आतां म्हणटू भांगर सो गायज भायर सरली आमी आतां वचपाक टायम इतलो तो सुद्दां पळोवना हांवें आनी अयांच्याचे हांगा येतकीर मजा जाता अयांच्याले ट्विशाले बरें जाता न्हू रे फ्रिजान दवरलेलो सो मामागे येतकीर अशेंच अयांच्याले खूब तेंपान येयली आमी अयांच्याले मन नाशिल्लें येवपाचें न्हू रे घर वचपाचें मम्मा आमी रावया सांगतो पूण आमी येयली म्हाका खंय रावोन दिसता म्हाका वाज येता रावपाक खंय वयतलें म्हटलें आतां म्हणलें वचोन येवया आनी निरोय बीन जाय आशिल्लो निऱ्या लागून येयल्ली आमी सो निरो 4 बाटल्यो मेळ्ळ्यो दोन वयर मामागेर 2 सकल्या मामागेर आनी हांव पिवन टेस्ट करून बीन पळयला हांवें निरो बेस्ट आसा हे पळया लास्ट टायम आमकां हांगा दुकरां मेळ्ळीं काळखान हांगा दुकरां मेळ्ळीं आमकां सो मार्च एप्रील स्टार्ट जालो म्हणटकीर न्हू मामागे उदकाचो दुश्काळ पडटा मागीर टँकर येता थंय एक आठवड्यान ना अशें वीक ऑल्टरनेट डेज टँकर येता मागीर ती सगळे ड्रम बीन सगळीं भरून दवरता काळोख केल्लो पावसाने आनी आतां हांगा पळया हे सायडीन सगळो पावस पडला रस्तो वलो आसा ते वटेन कांय ना मामागे पावली तेन्ना काळोख केल्लो आनी वारें मारताले वाऱ्यानूच पावस गेलो सगळो पूण हांगा पावस पडला हे वटेन आमी आतां वयता न्हू वाटेर आसा आमी आतां बेतोडे रोडार दाबाळींतल्या त्या रोडान वयता आमी शॉर्टकट मातशें थंड दिसता आनी सांगताले तुमकां आनी आमचे शेजारी आसा तेणी टँकर आपयल्लो उदकाक लागून उदकाचो खूब प्रॉब्लम मामागेर सामको टँकराचें उदक ती यूज करता आनी आतां सद्या तरी बांयक दिसता मोटर लायला आनी अशें कितें तरी करून ती उदक घेता नळाचें उदक थंय पावना चडत ना उदक थंय पर्यंत पावता म्हणल्यार एक कळशी बीन मेळटा तांकां सो सद्या तरी आतां बांयच्या उदकाचेर आसा ती मागीर थोड्या दिसांनी मागीर एप्रील आतां स्टार्ट जालो न्हू आतां थोड्या दिसांनी मागीर टँकर स्टार्ट जातलो तांकां टँकर येवपा लागतलो सो ताका लागून मागीर म्हाका रावून दिसना उदकाक बीन लागून बेश्टे त्रास म्हटले अयांश आमगे सामको लुचकुरो कसो शाय सामको आनी ते ट्विशा आसा न्हू ते सामके ओपोजीट अयांशाच्यानी ते सामकें हें एक्टीव कशें मातशें मस्ती बीन करपा पूण म्हाका तशें जाय अयांश म्हाजो मस्ती करता तसो जाय पूण अयांश आमचो मस्ती करिना सामको थंड स्वभावाचो अयांश न्हू रे मस्ती करूं जाय रे मातशी मम्मा पळय मरे तुगेली कितली मस्ती करती तुवें करूं जाय मस्ती पिशा कळ्ळें सो गेले तेन्ना ते ट्विशा सामकें ताका आपयतालें यो खेळपा यो हो ना ओग्गी रावलो आनी मागीर अर्द वरान मातसो चार्ज जालो तो मागीर मातसो खेळ्ळो तेज्या वांगडा सायकल चलयली मागीर खेळणी घेवन खेळ्ळीं दोगांय आनी मागीर ताका येवपाचें मन जायना जालें न्ही रे रावपा दिसो न्हू मामागेर रावोन दिसतालें हय पूण ताका मम्मा जायी मम्मा शिवाय तो रावना ताका सांगलें तूं राव 8 दीस आनी यो मागीर सुशेगाद अंधेरा कायम रहेगा सो आमी पावली आतां बेतोडा न्हू रे बेतोड पावली
आनी हे जे आसा म्हाका हे कांयच हेजे कळना. आतां खंय सिग्नल पडला, हे ट्रक रावल्या तेवटेन त्यो गाडयो रावल्या आनी आमी हेवटेन रावल्या. वचपाचें तरी कोणें? आतां ती वचपा लागली. सो मागीर वयतना म्हाका हें मेन कन्फ्युजन जाता हांगा पावतकीर केन्ना गाडी काडपा तीच कळना. सिग्नल खंयचो पडटा सो हांव फाटींच रावता. लोक वयता पळय तशें हांव वयता मागीर. पोरूं बीन येयलें तेन्ना अशेंच केलें हांवें फाटल्यानूच रावलें. सो सिग्नल लोक वचपा लागले तेन्ना मागीर हांव गेलें.